back to Inqua News. A mobile robbery took place at the house in Nasgaon, Anjuna, with the owner suspecting the involvement of worker from the ongoing undergrounding cabling project in the area. The police have begun investigating the incident with the possibility of local labor being involved. नमस्कार, परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन तुमच्या समोर येयलो आसा. लेटेस्ट अपडेट सध्या अशा तरेन आसा की सध्या आम्ही पावलेलो आसा आसागांव अंजुना ह्या रस्त्याचेर. जो रस्तो पर्राच्यान जो रस्तो अंजुना आसागांव वयता त्या रस्त्याचेर सध्या हांव आसा. माझे बॅकग्राऊंड पळोवन तुमकां कळनाच आसतलें की हे लोकेशन आसा पळय तें खंय आसा. आता अपडेट सध्या अशा तरेन आसा की सध्या हांगासर अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम सध्या कालच्यान चालू आसा आणि अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम चालू आसा कारण सगळे लेबर जे आसा ह्या कामाक सध्या लागले आसा. त्याच टायमार सध्या अशी घटना हांगासर घडली की जेन्ना हे लेबर हांगासर ते अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम करता त्या टायमार सरावंडींग जर तुमी पळयता लोकेलिटी आहा, सरावंडींग लोकांची घरां आसा आणि ह्या काम करता पळय तितूंतलो एक लेबर जो आसा थेट एका घरान भितर घुसलो आणि त्या मनशाचो मोबायल जो आसा हो त्याने सध्या काडलेलो आसा. आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया त्या ओनरा कडल्यान की त्याचो मोबायल जो त्या लेबरान काडला पळय तो कशा तरेन काडलो, तो लेबर जो आसा कशा तरेन घरान घुसलो आणि कितें जाल्लें पळय काल तें आमी त्याच्या कडल्यान सध्या जाणून घेवया. आता विश्वास दवरचो जाल्यार कोणाचेर दवरचो हेच आमकां कळना. कित्याक टेनंट व्हेरिफिकेशन हा पळय हे अत्यंत गरजेचें आसा ह्याच कारणाक लागून. कित्याक लेबर जे लोक आसात पळय ते केन्नाय कितेंय करूं शकतात. आतांच जर आमी पळयलां की जेन्ना काम हांगासर चालू आसा अंडरग्राउंड केबलिंगाचें तर लोकांचो विश्वास आसा की हे जे आसात पळय ते एक कन्सर्न ऑथॉरिटी जे आसा DPWD त्याचे मनीस आसा आनी तेचे लेबर हांगासर काम करतात अशें लोकांक हांगासर कळलेलें आसा. पूण हे जे लेबर जे आसा हे जर लोकांच्या घरान वचोन जर सामान चोरूंक लागले, मोबायल चोरूंक लागले जाल्यार कोणाचेर म्हणून विश्वास दवरपाचो, हेका जबाबदार कोण आसा, खंयची कन्सर्न ऑथॉरिटी हेका जबाबदार आसा हें आमकां कळना. जेन्ना ही गोष्ट आमकां हांगासर कळली की जो लेबर अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम करतालो तो थेट एका घरान भितर घुसलो आणि त्याचो मोबायल काडून तो थंयसून ताणें पळ काडलेली आसा. हे पुराय अपडेट कितें आसा पळय ती आमी त्या ओनरा कडल्यान जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करुया. अशीच अपडेट तुमकां आमी परत जो लेबरान मोबायल चोरला घरान घुसोन त्याच्या बद्दल दीत रावतले. पळयत राव तुमी इनगो खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे आसागांवच्या.